प्रीतीच्या बाबा भयणीनो, आज आमी तयारेच्या निमाण्या दिसाक आसा आनी फाल्यां आमी बागयोंत आंतोनीची परब सोंबोरूंक केल्या। ह्या निमाण्या दिसाक आमचो विशय जावन आसा बागयोंत आंतोनी सांगाता देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक जेजूचो पाटलाव करुया। आज आख्खी क्रिस्ती पवित्र सभा व्हडा दोबाज्यान बो पवित्रित्वेची दोबाजीक परब सोंबोरमता आनी ह्या समयी ह्या देव मंदिरांत आमी बागयोंत आंतोनीच्या नोवेनाचो ओ त्रेजेनाचो निमाणो दीस सोंबोरमता। त्रेजेनाचो निमाणो दीस, फाल्यां ताजी परब। भावा भयणो, बागयोंत आंतोनी मोदें आनी बो पवित्रित्वे मोदें कसली सोयरीगोत आसा गाय। आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू अशें म्हणटा, तो म्हजे कडसून घेतलो तें तो तुमकां कळयतलो, कित्याक हांवें बापा कडलें घेतलां, ताणें म्हजे कडलें घेतलां आनी तो तें तुमकां कळयतलो। ही उतरां म्हणून जेजू कितें सांगूंक सोदता? बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमी तेगूय एकूच। आमचे मोदें वेगळोचार ना, भेदभाव ना, आमी एकूच। आतां हें आमी कशें समजून घेवचें? बाप, पूत, पवित्र आत्मो ते एकूच कशें समजून घेवचें? बाबा भयणो, हें समजून घेवंक आमकां गरजेचें पयतें देवाचें सैम जाणो जावंक। देवाचें सैम आमच्यांनी 4 उतरांनी समजून घेवंक जाता। पयलें, देवाचें सैम एकवटाचें। दुसरें, देवाचें सैम सहकाराचें। तिसरें, देवाचें सैम मोगाचें। आनी चवथें, देवाचें सैम रोचणेचें। ह्या 4 उतरांचेर आज आमचो नियाळ करुया। देवाचें सैम एकवटाचें। बाप, पूत, पवित्र आत्मो तेगूय मेळून एकवट कुणायतात। खंय दिसती पडटा आमकां? बाप रोचणार ह्या संवसाराचो, ताचे बरोबर पूत आनी पवित्र आत्मो आसले गाय? वय, कोण सांगता म्हाका? उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेसवर वडी पयली ती दुसऱ्या आवेसवराची वडी 25 म्हाका रोचणेची खबर सांगतात। मागीर बापा बरोबर हे रोचणेन जेजू आसलोलो म्हूण कोण सांगता? बागयोन जुआंव आपल्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेसवरान पयले ते 18वे वडीन म्हणटा, अरोंबाक सोबद आसलो, सोब देवा सोबे आसलो, सोबद देव जावन आसलो, ताजे बिरेत कितेंच रोचूंक ना, सगळें रोचलां तें ताजे वरवीं रोचलां। म्हणटोच रोचणेंत जेजू बापा बरोबर आसलो, एकवट जेजूचो आनी बापाचो। पवित्र आत्मो आसलो गाय? वय, आनी कोण सांगता? बाबा भयणो, उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेसवर वडी 2 सांगता, सर्वेस्पोर देव रोचता तें ताजो आत्मो उदकाचेर झोंपयो मारतालो आनी पवित्र कोत्तालो। म्हणटोच आमकां एकवट दिसती पडटा बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या मोदें। दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, सहकार म्हणजे कम्युनियन। कम्युनियन म्हणजे कॉमन युनियन। आमी कितेंय कोत्ता पळय तेन्ना आमी सांगाताक करता। इंग्लिशींतल्यान एक कम्युनियन ह्या उतराक जायते अर्थ आसात। टुगेदरनेस, रिलेशनशीप, वननेस, फ्रेंडशीप एक्सेट्रा। कम्युनियन म्हणजे सगळें बरोबर बागाक, कॉमन युनियन आमी बरोबर वावुरता। आमच्या तेगांयचो शेवट एकूच। तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, मोग। बागयोन जुआंव आपले पयले चिटीन 4थ्या आवेसवरान आमकां सांगता, देव म्हणल्यार मोग। आनी तूं तर देवाचो मोग कोत्ताय, तुवें मोग करूंक जाय पेल्याचो, करिनाय तूं फटकिरो। कित्याक दिसना त्या देवाचो तूं मोग करूंक कसो पावतलो? तूं दिसता त्या बाबा भयणीचो मोग करिना जाल्यार। म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी बागयोन जुआंव सांगूंक सोदता,
दिसता त्या भावा भयणीच्या मोगान तुका देवाचो मोग उगतो जाता आनी आमकां बरें समजता आयचे परबे समयार देव मोग म्हूण ताणें ओतलो कोणा सोबे रचने सोबे आपलो मोग ओतलो आनी देखून आमकां उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो आवेसवर सांगता कांय नासलें संवसारांत कांय नासलोल्यांतलें देवान सगळें रचून हाडलें कित्याक रचून हाडलें आपणा सोबे आसलोली पळय ती मोगाची जोर वांटूंक जाय आसली कोणा सोबे आपणाच सोबें दवरूंक जायनासली वांटूंक जाय आसली आनी ती देवान वांटली आख्खे रचने सोबे आनी चवथे सुवातेर बाबा भयणो देव सागोर नव्या जिविताचो नवें जिवीत देव उत्पन्न करता आतां ही चार स्वतां आमी कशी समजून घेवची ती एका गोराब्यांत वेव्हारान घातलेली आमकां दिसती पडटा उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो पयलो आवेसवर वडी 26 अशें म्हणटा लेट अस क्रिएट मॅन इन आवर ओन इमेज एंड लायकनेस आमच्या रुपण्याचो आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया देवाचें रुपणें देवाचें सारकें आमी कशें समजून घेतले हांव बाबा भयणो युरोपाक गेल्यार लोक सगलो गोरे कातीचो आफ्रिकाक गेल्यार लोक सगलो काळे कातीचो आजियेक येयत जाल्यार लोक आमचे भाशेन ब्रावन स्कीन मागीर देव कोणा भाशेन दिसतलो तर एकाच घरान मुडया दादलो मातशें काळो बायल ताजी एकदम गोरी ओ दादलो मातशें चड गोरो बायल मातशें ताजी काळी मागीर हांकां दोगांयकूय पडयल्यार देव कोणा भाशेन दिसतलो बाबा भयणो कातीचेर दल्लोले ना कित्याक देवाक कूड ना कात कोणाक आसा फकत कूड आसा ताका देखून जेजू मनीस जाल्या उपरांत ताका कात आसली पूण कसली कात ती गोरी कित्याक तो मिडल इस्टांतूंतलो आयलो देखून तो गोरो आसलो देखून जेजूचें चित्र आमी पळयता जाल्यार मातशें गोरो पळयता देखून कातीची गरज न्हय देव म्हणल्यार निबेल आत्मो बापाक कूड ना पवित्र आत्म्यांक कूड ना जेजू मनीस कसो कूड आसली पूण जिवन जाल्या उपरांत ती कूड वेगळीच इट वॉज अ रेजरेक्टेड बॉडी वेगळीच कूड जाल्यार देवाचें रुपणें देवाचें सारकें कशें समजून घेवचें ह्या चार उतरांनी गो बायल 2 गांवची 2 वाड्यांतलीं 2 फामिलींतलीं दोगां मनशां एकठांय येतात एकवट घडटात ती संबंदान जियेतात सहकार दिवन जियेतात बायल घोवा कडेन कोऑपरेट करता घो बायले कडेन कोऑपरेट करता एकामेकाक समजून मांडून घेवन इश्टागतीन बानपासान जियेतात कोऑपरेट मोगान वाडटात ती घो बायले सोबेन तर मोग ना तें काजार तोगचें ना मोगान वाडटात ती आनी निमाणे सुवातेर ती दोगांय नव्या जिविताक उक्तीं आसात दे ओपन टू न्यू लायफ म्हणटच दोगांय एकामेकाच्या एकचारान एकवटान मोगान नव्या जिविताक ती उक्तीं रावतात आतां बाबा भयणो आयचो विशय आमकां म्हणटा भाग्योंत आंतोनीच्या सांगाता देवाचे रचनेचे राखणदार कितें गाय ह्या उतरांचो अर्थ रचनेचे राखणदार आनी सेवक म्हणटोच आमी पळयलें त्रित्वी कोणती ही त्रित्वी आमचे मदें कशी आजीर जाता गो बायले सोबे कुटुंबा वरवीं ही त्रित्वी आमचे सोबे आजीर जाता आतां ही त्रित्वी म्हाका कितें करूंक आपयता ही त्रित्वी म्हाका आपयता तुका हांवें रचला ह्या पृथ्वीचेर घातला ही पृथ्वी राखूंक तुका आपयला देखून उत्पत्तीच्या पयल्या आवेसवराचो 28वी वड अशें म्हणटा वाडात चोडात प्रितूम बोरात आनी ह्या संवसारांत हांवें रचलां पळय ताजेर तुमी दोनीपण चलयात बाबा भयणो हें उतर दोनीपण हाका 2 तरेचो अर्थ आसा आनी आमकां गोंयकारांक तो एकदम बरो समजतलो बाडकार आनी मुणकार बाडकार म्हणटात तो कोण जाचें बाट तो बाडकार मुणकार म्हणटात तो कोण जाका राखूंक दिलां पळय तो
राखूंक दिला तो. मागीर तूं आनी हांव कोण गाय? मुणकारां भाडकारां न्हय. भाडकार एकलोच तो सोरपोदवेदार देव. तूं आनी हांव सगळीं मुणकारां ह्या सोरपोदवेदार देवाची. आमकां सोरपोदवेदार देवान म्हणलां रोचणेचे राखणदार. तुवें पुस्तकांत आमकां मेळटा दोनीपण चलयात. कसलें दोनीपण तें? असलें झाडांचो उखल करात, झाडांची पीक काडात, पिकता तें तुमी खायात, उरलेलें दुसऱ्याक वांटात, पूण तें झाड राखात. म्हणटच हांव म्हजें दोनीपण चलयतां तें झाड लावन, तें झाड वयर काडून, ताका पीक हाडून, ते पिकेंतलें हांव खावन आनी म्हाका मायज जाता तें दुसऱ्याकूय वांटून. तें झाड कातरूंक म्हाका अधिकार ना. तें झाड लावंक आनी तें झाड उसोवंक म्हाका अधिकार आसा, कित्याक हांव भाडकार न्हय. हो संवसार म्हजो न्हय. हो संवसार बाबा भयणो देवाचो. आनी देखून पाप साहेब फ्रांसीस ताणें बरयलेल्या डॉक्युमेंटांत लावदातो सी हातून आमकां उगडास कोत्ता. कितें भाशेन पाप साहेब म्हणटा, आमी सगळीं हे रोचणेचे सेवेक आसाव. आमी ती रोचणां न्हयच राखची, न्हयच सांबाळची, पूण ती उदरगत कोत्ता आसतना ते रोचणेची फाल्यां येतली पळय तांचोय हुस्को धरून जियेवचें. आयज जरी तर आमकां गोंयांत इतलें नुस्त्याक पिकलें पिकता, आयज जरी तर गोंयांत आमकां इतलें फ्रूट जालें आनी जाता, कित्याक म्हज्या शेपाईच्या शेपायन तो रूख रोयलोलो देखून. आयज हांव पणस खाता तें म्हजें न्हय. म्हजे पायचेय घडये चडशे जावचे नात, शेपाईचे व ताज्या पायचे घडये जायत. म्हणटच तांणी लायलोलें फळ खावंक घडये तांकां मेळ्ळे ना जायत. तांणी लायलोलें, तांणी शिंपलोलें, तांणी सांबाळलोलें, तें म्हज्या पायच्या हातान पडलें. म्हजें पायन तें राखलें आनी सांबाळलें, देखून हांवें नातवान तें फळ हेलें. आतां जरी तर म्हजें पायन तें कातरलोलें आनी म्हज्या शेपायन लायतना तर चिंतलोलें, म्हाका जालीं 40 आनी 40 म्हणल्यार हें झाड हरदीत पावतो जाल्यार हांव कांय नको. नातरान दवरूंक कित्याक जाय? लायन आसल्यार वती बरें. अशें तर म्हज्या शेपायन चिंतलोलें जाल्यार आयज आमी हावंक पावतलीं आसलीं काय? हें पाप साहेब आमकां उगडास करता. म्हणटच पाप साहेब म्हणटा, तूं लायतना तुजो हुस्को जावं दी आनी 3-4 पिळकेक खावंक मेवता पळय तशें. आनी ह्या हुस्क्यान जरी तर आमी ही रोचणां मांडून घेता, ते रोचणेचो उखल कोत्ता आनी ती रोचणां तर आमी सांबाळटा, तेन्ना की आमी राखणदार जाता. म्हणजे हे रोचणेचेर सर्वेस्परा देवाच्या नांवान आमी आमचें मुग्धमपण ओ चाकरी मुणकारपण आमी चलयता. म्हणटच आमकां फकत तें राखूंक दिलां, मोडूंक न्हय. मोडूंक न्हय, आमकां तें राखूंक दिलां. आतां अशें जाल्यार कांयच मोडिना जाल्यार डिवेलपमेंट खंय जातलो? पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो एक्लेसिया इन आसिया म्हूण ताणें डॉक्युमेंट बरयल्लो. त्या डॉक्युमेंटान पाप साहेब म्हणटा, development should always be keeping in mind the growth of human community. कसलोय डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा पळय तो आडटेल्या जाल्यार आनी तो तेंगशेक पावतल्या जाल्यार तो जावंक जाय मनशाचे सेवेक. तो तर मनशाचे सेवेक न्हय जाल्यार तो डेव्हलपमेंट न्हय. तो डेव्हलपमेंट न्हय. हें पाप साहेब एक्लेसिया इन आसिया म्हणटात ते डॉक्युमेंटान शिकयता आमकां. डेव्हलपमेंट इज गूड, आमी बांदूंक जाय, नव्यो नव्यो वस्तू आमकां जाय, पूण ह्यो नव्यो नव्यो वस्तू जरी तर मनशाच्या जिविताचें निसणटण हाडटल्यो जाल्यार त्यो उपयोगाच्यो न्हय. ह्यो नव्यो नव्यो वस्तू तर मनशाच्या जिविताचो उखल कोत्तल्यो तेन्ना की त्यो फायद्याच्यो. आनी देखून बाबा भयणो, आयज आमी एका उतराचेर आमचो इल्लोसो नियाळ करुया.
आयज आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणटा. वॉट इज द मिनींग ऑफ डिफॉरेस्ट्रेशन? कटिंग ऑफ ट्रीज. बरें. कित्याचेर रांदता तूं घरा? गॅसाचेर रांदता. जोडो उजार कोत्ता ना. तुजी शेमाय कित्याचेर रांदताली? खुंयसान हाडटाली? मागीर त्या तेंपार कित्याक डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणूंक ना? आतां तूं गॅसार रांदता, तूं डिफॉरेस्ट्रेशनाची खबर कोत्ता. शेमाय त्या तेंपार जोडवाचेर रांदताली आनी तुवें डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणूंक ना. वॉट इज द डिफरन्स? रानां पडली न्हू. फेल इन द जंगल. ना. त्या तेंपार जाणटो जाला तो रूख मात्ताली, ताज्या जाग्यार 3 नवे लायताली. देखून आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हण नासली. एक काडला आनी 3 लायला. 3 घडये वाचोनात जायत, एकलो पूण वाचतलो. म्हणटच एकाच्या जाग्यार एक उबो जातलो. देखून आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणूंक ना. दुसरें, आमी जोडवार रांदतालीं जाल्यार सदांच आख्खो रूख कातुरला म्हूण गॅरंटी ना. आमी सांकाडटालीं. सांकाडटा तें पुरो आसलें रांदूंक. आतां डिफॉरेस्ट्रेशन कित्याक म्हणटात तर एका फारार 150 माड मारले, एका फारार 150 आंबे मारले, एकाच फाराक 150 सायल मारले, एकाच फाराक 150 पणस मारले. तांच्या जाग्यार उबे जातले केन्ना 150. हाका लागून आयज आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणटा. आनी देखून पाप साहेब आमकां आयज उगडास कोत्ता. लूक एट द लायफस्टायल टुडे. त्या तेंपार आमी उज्याचेर रांदले पूण आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणूंक ना. तें कित्याक? लायफस्टायल वेगळी आसली. आयज आमी उज्यार रांदिनात म्हणजे जोडवाचो उजो, आनी तरी आमी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणटा. कित्याक? वागणूक मनशाची बदलल्या. सगळेंच माल्लां काबार केलां आनी कांयच नासलेल्या भाशेन मोड करून दवरलां. देखून आमी ताका डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणटा. त्या पासत बाबा भयणो, आयज एक कातुरलां जाल्यार 5 लावपाची आनी लायल्यान ती वयर काडपाची आमकां हुस्को आसूंक जाय. पूण हाकाय जाबाप आसा. जायतीं जाण म्हणटलीं, फादर आमी रावता फ्लॅटांनी. खूंय कितें रोवपाचें? फ्लॅटांनी रावतात जाल्यार बरें. फ्लॅटा भायल्यान इल्लोसो तरी जागो आसा जाल्यार थोड्योश्यो तरी वस्तू म्हज्यान थंय घालूं येतात. कितें? पोपाय चड व्हडली जायना, केळ चड व्हडली जायना, पेर जाता मातशें पूण इल्लीशी बेंडल्यार रावता ती, आंतेर जाता मातशें सुमाराची पूण मातशें बेंडूं येता तिका. असलीं झाडां घालूंक आमचे लागीं जागो ना गाय. ह्या झाडांक 2 भाशेचे बेनिफीट आसा. ग्रीनरी हाडटा, वारें हाडटा, ऑक्सिजन क्रिएट करता, मातशें सावडी घालता आनी बरोबर फोडूय दिता. पूण आयज लोकांचो आर्ग्युमेंट असो, फादर कितल्यो पपायो लायल्यो, माकडांनी मोडूनच उडयल्यो. ओय, हाकाय जाबाप आहा म्हजे लागीं. कितल्यो लायलेल्यो तुवें? 30. माकडांनी कितल्यो मोडल्यो? 20. तरी तुका 10 उरल्यो न्हू. म्हणटोच माकडांनी तर 30 20 मोडल्यो तरी तुका 10 उरल्यो. 10 मोडया 5 पपायो दिनात तसल्यो. 5 तरी उरल्यात मू. तांकां तरी पपायो जातेल्यो मू. बाबा भयणो, माकोड हातले म्हूण हांव तो कांय लायना. तोय बढावपाना आनी हांवूय हांवपा पावपाना. देफोर आमचें चिंतप जावंक जाय पोत्तें. तो कित्याक खाता? कित्याक तो रावता थिंग तूं पावला. देखून तो आतां तूं रावता थिंग तो येयला. तो थिंग आसलो जाल्यार हिंग पावच नासलो. तो रावता थिंग हांव गेल म्हणटरी हांव रावता थिंग तेणें हेज पडलो ना. मागीर हांव रावता थिंग तो येयलो जाल्यार आतां तेकाय हावय ना, हें हाच पडलो ना. दोगांय हाया बराबर. ताकाय हावया आनी हांवूय खाता. सो जागो आहा. 5 पपाय लाय, तातूंत 3 माकोड हायन गेले जाल्यार 2 माकोड उरले. बाबा भयणो, कितेंय तरी करया. आमी तर कांयच करचें ना. म्हजे लागीं जागोच ना म्हूण आमी तर हात पांगरून बसलीं जाल्यार कांयच करूंक आमी पावची ना. आनी देखून दोगूय पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आनी आतां ताजे उपरांत पाप साहेब फ्रांसीस आमकां हें सांगतात.
दोनी पोंड चलोयात म्हणजे राखणदार जायात. हे देवान तुज्या हातान घातलां पळय तें तूं राख, तूं सांबाळ जाता पळय ते भाशेन, आनी तातूंतल्यान तूं कितें उत्पन्न कोत्ताय तें तुज्याय फायद्याक दुसऱ्याच्याय फायद्याक. आमी जरी तर लेविटिकस ह्या पुस्तकांत वचत जाल्यार थंय बरी शिकवण आहा. कितें तुवें शेत लायलां तें तूं लुंवताय, कातोत्तना थोडी कोणसां कोणशांनी उरल्यान तीं सोड कोणाक, सुकण्यांक, दुसऱ्या मनजातींक आनी गरिबांक सगळेंच लुंव नाका. तुवें दाखवेल लायल्या ताका 3-4 क्रॉप जाले म्हूण चिंतया. पयलो काडलेलो 15 दीस आदीं थोडे तन्ने आसले, आतां दुसरो काडलो 15 दीस उपरांत तरी थोडे तन्ने आसले, आतां तिसरो काडलो तरी थोडे तन्ने आसात, आतां चवथो काडलो आनी तरी स्कॅटर्ड हूंय थोडे तन्ने उरल्यात. सोड ते कोणाक, मनजातींक आनी गरिबाक. ही आदल्या कोराराची शिकवण. पिकलां तें सगळें तुकाच न्हय, पिकलां ताका दुसऱ्याकूय अधिकार आसा. दॅट डज नॉट मीन ओय म्हाका अधिकार आहा देखून चिकले इगोजी वयता आनी फादर बॉलबॅक सागे आख्खो केळी गेडो घेवन येता. दॅट इज नॉट वॉट आय एम सेईंग. आय हॅव नॉट सेड दीस. प्लीज डोंट मिसअंडरस्टँड. म्हणटोच बाबा भयणो हांव सांगूंक सोदतां पळय तें आमचे सोबें तुका हुस्को आसचो एंड देफॉर माकोड सोतायतात तितले आमी ताजेर लक्ष घालचें न्हय. तो आपणाचो शेर तो ओत्ता, म्हजो शेर म्हाका इलो तरी उत्तलो, तो शेर हांव खाता, माकडान सोडलो तो. पूण माकोड हातो म्हूण हांव तो कांयच करना, आमी कांयच करूंक पावचे ना. आनी हातून आमकां बागयोन आंतोन देख. आतां ह्या त्रित्वीच्या पुर्बेच्या दिसाक बागयोन आंतोन खंय बसता? हांगा बसता. 2 तरेनी तो बसता तो दिसती पडटा. पयलें जें कितें हांवें बापा कडलें घेतलां तें पवित्र आत्मो म्हजे कडलें घेतलो आनी तुमकां दितलो. बागयोन आंतोनीन जेजू कडलें, बापा कडलें, पवित्र आत्म्या कडलें घेतलोलें तितलें दुसऱ्याक वांटलें. मागीर जावं तें मिलाग्रीनी, मागीर जावं तें उलोवपांत, मागीर जावं तें बरोवपांत, मागीर जावं तें ताजे जिविताचे चालींत. आयच्या शुभ वर्तमानांत जें कितें जेजू म्हणटा तें आंतोनीन वेव्हारांत घातलें. जें कितें हांवें बापा कडलें, पुता कडलें, पवित्र आत्म्या कडलें घेतलां तेंच हांवें दुसऱ्यांक दिलां म्हणटा बागयोन आंतोन. दुसरे सुवातेर बागयोन आंतोन आयज म्हणटा म्हजो किरीत हुस्को जालो. कितें करपाचो? 2 कार्यांचो. एक कोश्टवतेल्याचेर नदर घालूंक आनी ताका कोश्टांतलो मेकळो करून तो बापाक महिमा दिवंक पावूंक. कोश्टवतेल्याचेर नदर घालूंक आनी ताका कोश्टांतलो मेकळो करून तो बापाक महिमा दिवंक पावूंक. हो जालो म्हजो वावर. आमी तर आयज खरेंच रचनेची राखणदारां जाल्यार कोश्टवता कोण? रचना. कोश्टवता कोण? देवान रचल्यान तातूंत आसात पळय तीं सुकणीं, सावजां आनी मनजाती. कोश्टवता कोण? मुनीस. मुनीस. तांचेर नदर घाल, तांकां एक एकल्याक तांचे ओक राखून घे आनी तांकां देवाक महिमा दिवंक शिकय. तांकां देवाक महिमा दिवंक शिकय. ह्या दिसांनी आमकां गोंयांत काडूंक जाता, कित्याक गाय म्हणल्यार पावस पडटा देखून. नाजाल्यार सकाळीं फुडें 5:15 जावचे आदीं 5:40, 5:35, 5:40 उजवाड जाता आनी सांजे ती 7:15 उजवाड आसता. उठात 5 वरांचेर सकाळीं आनी जार्दिन्यान पासय मारात. आयकात त्या सुकण्यांचो आवाज. बाबा भयणो, ही सगळीं झाडां तर नान जालीं, ही सगळीं सुकणीं नान जातलीं. आयकात तांचो आवाज. ती देवाक कशी सकाळीं फुडें महिमा दितात पळय ती. आमी घडये उठूंक नात, आजून न्हिदून आसात, पूण तांचो आवाज आयकात आनी ती कशी देवाक महिमा दितात तें पळयात. आजो उगडास कोत्ता बागयोन आंतोन आयज म्हाका ह्या बो पवित्रित्वेच्या परबे दिसाक हांवें तांकां स्वतंत्र केलीं आनी तांकां स्वतंत्र करून देवाक महिमा दिवंक शिकयलीं.
आयचो विषय म्हणटा आख्खी रोचना स्वतंत्र करूंक तुका विंचून काडला. रोचना स्वतंत्र कर, सुकण्यांक तुय रावन देवाक वाखाणू, नुस्तें तुय रावन देवाक वाखाणू, तो माकोड आनी गरज पडल्यार वाग आनी शिवपुऱ्यान तुय रावन देवाक वाखाणू. आनी तांची एक एकल्याची वाखाणणी म्हज्या वावरांतल्यान तर जाली, म्हजी वाखाणणी तातूंतल्यान देवाक पावली. हें करूंक भाग्योन तांतोन आयज आमकां आपयता. तर ह्या वेस्पराच्या दिसाक भाग्योन तांतोनीचो उलो आमच्या मनान घेवन हो विशय आमच्या जिवितांत शार्ती पावंक भोव पवित्रित्वे लागीं आदार मागुया. भाग्योंत आंतोनीच्या सांगाता देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक जेजूचो पाटलाव करुया. हें करूंक भाग्योंत आंतोनीचे मजतीन तोच देव आमकां आपले सर्गीचे कृपेन बरो म्हूण मागुया. आमेन.